विस्वापरात तुमका येवकार आता पळोवया फुडल्यो खबऱ्यो. सिवरेजीच्या कामाक लागून फाटले 4 वर्सां सावन फोंड्या भागांतले रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली आसा. आतां सिवरेजाचें काम सोंपन सोंपना आनी फोंडेकारांचे बरे रस्ते मेळना अशी परिस्थिती आसा. ह्या पिड्ड्यार रस्त्याक लागून दिसपट्टे अपघात संख्या वाडटा. मे म्हयनो मेरेन सगळे रस्ते पुराय करतले म्हूण सांगिल्ले, जुलय सोंपलो आजुनूय परिस्थिती तशाक तशी आसा. आनी त्या खातीर भौशीक बांदकाम मंत्र्यान फोंड्या भागांत पासय मारून ह्या रस्त्याची कितें परिस्थिती ते येवन पळोवचे म्हूण बांदोडेचे अविनाश रामनाथकार उलयले. आमकां फोंड्यां सद्या येतलो जाल्यार ह्या रस्त्यांक लागून स्पेशली सिवरेज जें काम फाटलीं 4 वर्सां जालीं चालू आसा कितें, आनी फक्त ते रस्ते आडयतात आनी ताचें कसलेंच काम फाटलीं 4 वर्सां जाल्लें दिसना. फक्त तें उदक सप करतात, तें भायर घालतात, हेंच चालू आसा. आनी ताका लागून कोर्टा कडेन, दागान आनी कपलेश्वरीचे 4 रस्त्यां पर्यंत सबंद रस्तो काबार जाल्लो आसा. आमकां निदान सरकारान दुसरें तरी प्रोविजन करचें. खडपा बांदा वयल्यान तो रस्तो वता, थंय तुमी सगळो असो बारशें घातला तो बंद केला, फक्त इल्लोसो स्कुटरींग जागो आसा. आनी फुडें वतरी अशें डंप बंप कशें आहा, थंय पडल्यार तो मनीस पडपाचो आनी वेळ पडलो जाल्यार तो मारपाचोय बी. तेन्ना आमी मागता सरकारा कडेन आनी इवन हांव म्युनिसिपाल्टीक सांगता, जी म्युनिसिपाल्टीची एरिया येता, दाग पर्यंत सगळी म्युनिसिपाल्टीचीच एरिया येता, तेन्ना चेअरमॅनान आनी सीओन हातून लक्ष घालून ते कावन्सिलरांनी लक्ष घालून हें मातशें बेगीन करून घेवचें. ते डेंजरस आसा, स्कुटरवाले ते कितलेशेच पडले, म्हज्या मुखार कितलेशे स्कुटरवाले पडल्या. तेन्ना एक नागरीक आमचे बांदोडेच्यान, दुर्भाटच्यान, येवडीच्यान लोक जर येता तर तांकां वेवस्थीत रस्तो तरी आसतो. आतां निगळेची जी बिल्डींग आहा थंयच्यान वता, दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टींतल्यान आमी वता अशें करून असो रस्तो असो कितें केला आनी आनी दिला. पूण हें बरोबर न्ही अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तेन्ना सरकारान जाता तितलें बेगीन आनी PWD मिनिस्टरान येवन एकदां तरी पासय मारून ते रस्त्याची चौकशी करची, कितें चल्लां तें स्वता येवन पळोवपाचें. फक्त PWDचे हांचे तरी घालूं, आमचे मंत्री आसा, आमचे आमदार आसा, ते लोकांनी ताजी योग्य ती दखल घेवन हें बेगीन बेगीन. कित्याक लागून हो प्रोजेक्ट असोच दीर्घ रेंगाळत उरलो असो दिसता तुमकां? कित्याक लागून म्हाका कळना. एक तर मदीं कोवीड जालें, आतां कोवीड चालू आसा, कामगार नाशिल्ले, मे बी बाकीचे हायवे भशेनी काम दीस रात चालू आसा. सरकारा कडेन पयशे आसा काय ना हेंय आमकां कळना. तशें न्ही, काम दीस रात चालू आसता म्हणून पावसाक चालू आसता, कोण एकलो आसता, पूण जाय तशें काम थंय चाललें दिसना. स्पिडीन ना दागांक, इवन हांगा हय, आनी जाय तेन्ना तांचे कडेन काम जायना. तांकां चड ते फक्त ते व्हडले बार घालतात, ताचेर तो शीट्स घालता, बंद करता आनी तो ओपन करता. फुडलो पावस, आतां पावस सोंपतकीर ते परतें ते सगळें ओपन करतले. सो हे खराब रस्त्याचेर आतां तुमची सरकारा कडेन कितें मागणी? आमच्या इतलें जाता तितलें बेगीन ते करची. प्रत्येक पावसान, हे पावसा पयलीं जातलो, मे म्हयन्या पर्यंत सगळें जातलें, हे PWD मिनिस्टरान पावसकरान सगळ्यांक सांगिल्लें, पूण आज पर्यंत कांयच जाल्लें दिसना. पर्यायी रस्तो तुमी खडपा बांद म्हणटात, तो म्युनिसिपाल्टीनूच बंद केल्लो. तो म्हाका तितले कोणें बंद केलो हें आमकां खबर ना, पूण पर्यायी रस्त्या गरज आसा. पर्यायीच्या रस्त्याची सद्या तें जायसर तरी तो रस्तो ओपन टॅम्पररी कावयल्यान अशें वचूं आमी कोटायल्यान किंवां तेवटेच्यान येवं. टॅम्पररी रस्तो दिवन आमकां आमची मातशी मागणी सरकार इतले बेगीन विस्तार करची अशी म्हाका दिसता. कवळे आनी रामनाथी मडकय बांदोड्या सगळीच ती एरिया दुर्भाट त्या लोक सफर जाता. हय, आनी आमकां ते तशें येया म्हणटा तशें वचात, धवळे वचून तिस्कार येयात. पेट्रोल सामकें सवाय जाल्ल्या कारणान 3 किलोमिटर एक्स्ट्रा पडटा. 3 किलोमिटर एक्स्ट्रा पडटा. हय, डेफिनेटली चड पडटा. हें आमकां सद्या परवडटा जाल्यार तुमी पत्रकारांनी सुद्दां हाजी नोंद घेवपाक जाय. कितें घेतलें आवाज काडपाक, न्यूज खूब हाडल्या ते सरकार दुर्लक्षीत आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे.